आणि नवे नवे टुरिस्टचे आम्ही पार्टिसिपेट झाले थ्रू रोड शोज, पोलंड जाऊन बाकीचे न्यूअर मार्केट्स वी वर एबल टू पुल टुरिस्ट। या वर्षात वी आर लुकिंग एट नॉर्वे, डेन्मार्क, स्वीडन आणि फिनलँड टू नेम अ फ्यू। एक इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट म्हणजे आम्ही पळोवंक जाय की रेग्युलेशन्स, इज ऑफ डुईंग बिझनेस आणि बाकीचे रेग्युलेशन घालता असताना we have ensured that we need responsible tourism, and responsibility also needs to be ensured by the stakeholders. पहिल्याच फाटी अशें जालां आसतलें की स्टेक होल्डर्स आमचे ट्रेडिशनल जे भाव आसात ते वॉटर स्पोर्ट्सान आसूं, शेकान आसूं, नाल्यार बाकीचे आमचे पार्टिसिपेटिंग टॅक्सी भाव सुद्दां आसूं, सगळ्यांकडे सविस्तर उलोवन चर्चा करून आमी मार्क काडिल्ले आसा। ताजे खातीर अंदू आनी लास्ट इयर 2 वर्सां पयलीं जाल्यार द शेक्स हॅव स्टार्टेड बिफोर द सीजन। Water sports we were able to give them timely permissions to start water sports by 15. Regulated तांचे आसचे ताच्या खातीर इम्पॉर्टंटली तांकां कितें सपोर्ट सिस्टम जाय ती दिलीच। एट द सेम टाइम इलिगॅलिटीज खंय आसा ती कर्ब करपा खातीर एनफोर्समेंटूय आमी सुरवात केली आनी आतां वी हॅव ऑल्सो टोल्ड देम that as we give you the support, enforcement also will be stricter and we will ensure these illegalities are weeded out. 2025 आमी जवळ 4 लायसन्स शेकाची जे भायल्या लोकांक दिले ते कॅन्सल केले। सबलीज म्हणून त्यांनी केली ते आम्ही गोंयकारांचो धंदो भायल्याक वचपाक नाका हे आम्ही जेन्ना प्रयत्न करता तेन्ना ट्रेडिशनल गोंयकारांनी जे शेक घेतले ते भायल्या लोकांक जे दिल्ले ते जवळ 6 आशिल्ले ते आम्ही कॅन्सल केले। आणि हातूंतल्यान आमकां एक कळटा की इन टर्म्स ऑफ टुरिझम एज वी लुक एट दिस नेक्स्ट 3 months we are definitely looking at a further growth as far as domestic tourist is concerned and international tourist is concerned. गोवा बियॉन्ड बीच म्हणटा असताना आम्ही एरो स्पोर्ट्स पॉलिसी रोखडीच होता जाग्यार येवन इट इज ऑलरेडी गेटिंग नोटिफाईड। वी आर ऑलरेडी गेटिंग द वेलनेस पॉलिसी कमिंग इन सून आणि इको टुरिझम वाडयता असताना वेलनेसान थंय फोकस येवचो। दॅट इज वाय द गोवा गव्हर्नमेंट एज वी टॉक अबाउट गोवा बियॉन्ड बीचीज हातून मायज टुरिझम, वेडिंग टुरिझम, तुमचे एडव्हेंचर टुरिझम, वेलनेस टुरिझमाचेर भर घालून रिझल्ट्स आर स्लोली बीइंग सीन अँड दिस ऑल्सो कॉम्प्लिमेंट्स द होमस्टे जे आम्ही आतापर्यंत रिफॉर्म्स काडिल्ले तातूंतल्यान आमची महिला वर्ग जी गांवांत आसा ते आम्ही टुरिझम इन्क्लुझिव्ह म्हणून तांकां पर्यंत कितें पावची पूण ताच्या खातीर जी आमी सुरवात केल्ली ताजेरूय आज रिझल्ट बीन जाले। सो इट इज अ विन विन सिच्युएशन फॉर बोथ। टुरिस्ट आर कमिंग टू एक्सप्लोर, दे आर गेटिंग बेटर ऑपॉर्च्युनिटीज एक्सप्लोर नॉट ओनली द बीच बट गोवा बियॉन्ड बीचीज। भितर गांवांनी वतकच तांकां होमस्टेची मेळटा, थंय तांकां कल्चर, ट्रेडिशन, कलिनरी पळोवंक मेळटा आनी आय थिंक दिस होल एस्पेक्ट ब्रॉडली इज लिडिंग टू द नंबर्स एंड द ग्रोथ। So new tourists from newer markets coming from international destinations also under Chalo India and देखो अपना देश जे आम्ही कंपनीज कडे टाय अप करून केल्ले तातूंतल्यान डॉमेस्टिक टुरिस्ट समज आता दिश्टी पडटा जाल्यार खूप वाडिल्ले आसा।